इति सर्वाय नमः वरदयसे सर्वतोभाय नमः दशमहारिताय नमः जनसुगौते सर्वोत्तराय नमः ब्रह्मदेवाय पुण्ये वाय नमः लंघ्ये वाक्यपुष्पोपहारं मत्रे समुद्यात्तजलं निवासे सुरतानि नमोऽपि निकनिर्गत्वा सारदा सर्वकालं तदपि तदानयाति नमो नमः श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय। श्रीफळ दामबाबाग श्रीफळ दवरून आमचे रिसीट बूक दवरूनच ताची सुरवात जाता। आज ती सगळी कमिटी आणि सगळे आमचे हिंदू समाजाचे लोक हांगा येवन आज दामबाबा फुडें हे श्रीफळ दवरला आनी गाराणें घाला की हो एक वेगळो प्रकारचो आमी शिगमो एक बरो करपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा, ताका आमकां यश विविध प्रोग्राम आमी चॉकआउट केल्या। ह्या 2 दिसां भितर फायनल जातले, म्हणून वेगळे वेगळे म्हणजे अशे अजून पर्यंत जावं नाशिल्ले प्रोग्राम आमी तांकां हाडपाक सोदता आनी वास्कोच्या लोकांक मुरगांवच्या लोकांक एक बरी कार्यक्रम वर्सान वर्स जशे जातात तशेंच आनी बरे कार्यक्रम दिवपाची आमची एक हे आसा, प्रयास आसा। म्हाका दिसता तातूंत आमी सगळ्यांचो साथ दिवचो, मुरगांवच्या सगळ्या लोकांनी ताका भरभरून प्रतिसाद दिवचो। 12 तारखेरसून पयलो प्रोग्राम स्टार्ट जातलो, 7 तारखेर आमचें धुळीवंदन जातलें वार्षिक पद्धती प्रमाणे आमी मिरवणूक काडून ताली सांगतात आनी 12 तारखेरसून आमचे प्रोग्राम खऱ्या अर्थान सुरू जातले। पयले दिसा शिवाजीचें नाटक आसा, बाकीचे खुबशे विविध प्रोग्राम आमी सगळे कमिटी बसून आमी तो चॉकआउट करता। हे आज फाल्यां भितर ते फायनलायज जातले, मागीर एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुमच्या मुखार ते सगळे प्रोग्राम आमी मांडटले। पूण हांव सगळ्यां कडेन मागता की हो शिगमो जो आसा हो म्हजो आनी 1-2 जाणांचो शिगमो न्ही, हो सगळ्या मुरगांवकारांचो शिगमो, सगळ्या गोंयकारांचो शिगमो। सगळ्यांनी हातूंत सहभागी जावचें, कितेंय वयर सकयल कितेंय जालां जाल्यार तें विसरून आमी सगळे एकठांय येवन एक शिगमो मोठ्या प्रमाणात करचो। दाजीन सांगल्या प्रमाणे आमी आज नाल्ल दवरला आनी ते श्रीफळ देवाक दवरून आमी आयच्यान शिगम्याची सुरवात केल्या। दाजीन सांगल्या प्रमाणे तशेंच परत हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता, वास्कोच्या, मुर्मुगांवच्या, दाबोलेच्या जे आमचे कोण हिंदू लोक आहात की ह्या शिगम्यान सहभागी जावन ह्या शिगम्याक बरी शोभा हाडची आनी आमी मॅक्झिमम ट्राय करतले की जे हेच्या पयलीं जावं ना हेचे पूण बरे प्रोग्राम आमी दिवपाक ट्राय करतले आनी शिगमो आमी सक्सेसफूल करतले। आयज आमी वर्षा पद्दती प्रमाणे बूक धरून आमी श्रीफळ देव दामोदराक दवरलो आसा। आमचो शिगमो पयलो गुलाब आमच्या ह्या वर्साचो मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समितीचो नवनिर्वाचित अध्यक्ष दाजीबाब साळकर, तसोच वास्कोचो तो आमदार आनी आमचे कॉर्डिनेटर शेखर प्रशांत हळदणकर आनी बाकी इतर सगळी आमची समिती मेळून ह्या वर्सा आमी बरो भरगच असो कार्यक्रम दाजीच्या अध्यक्षा खाली आमी करपाचो प्रयत्न करतले। आनी सगळ्यान पयलीं 7 तारखेक दामबाबाक गुलाल हांगासर घालतले, तेच्या नंतर आमी 12 तारखेच्यान 12 ते 16 तारखे पर्यंत विविध कार्यक्रम आमी जे म्युनिसिपालिटी आहा तेच्या ऑपोजीट स्टेज घालून थंय आमी विविध कार्यक्रम करतले। कार्यक्रमाची पूर्ण रेशा ती अजून ठरूंक ना, पण अवघेशे लावणीचो कार्यक्रम जातलो, ऑर्केस्ट्रा जातली आनी लोकल भुरग्यां खातीर फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन जातलें, सिंगींग कॉम्पिटिशन जातलें आनी जर शेखरान सांगला त्या प्रमाणे एक बरो कार्यक्रम मुंबयच्यान तो एक कार्यक्रम जातलो। अशे हे विविध कार्यक्रम जातले, त्या खातीर तुमच्या माध्यमातून हांव सगळ्या लोकां कडेन विनंती करता, हो जो शिगमो आसा हो सगळ्यांचो शिगमो आसा, सगळ्यांनी मेळून आमी हो साजरो करया, सगळ्यांनी ह्या शिगमोत्सवाक येवचें अशें सगळ्यांक परत एकदा आव्हान करता। आनी ह्या मुरगांवच्या सगळ्या लोकांक हांगासर तुमी सगळे येयल्ले तेंचेय हांव धन्यवाद म्हणटा। तुमचेय धन्यवाद। मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समिती वर्ष पद्दती प्रमाणे आजूय दामोदर देवळा कडल्यान बूक दवरून सुरवात केल्ली आसा। हांव खजिनदार आशिल्ल्या कारणान बूक दवरपाचें काम, बूक सांबाळपाचें काम, खजिनो सांबाळपाचें काम आनी ह्या वर्सा आमकां दाजीबाब साळकर जे वास्कोचे आमदार आसात ते मेळिल्ले आसा। उमेद सगळ्यांची वाडलेली आसा, अपेक्षा आशा सगळ्यांच्यो वाडलेल्यो आसा। सो भरगच्च कार्यक्रम आता तुम्ही सेक्रेटरी कडल्यान, अध्यक्षा कडल्यान, कोऑर्डिनेटर कडल्यान आयकले आसा। सो भरगच्च कार्यक्रम ह्या वर्सा जातले
सगळ्यांनी खेळीमेळीच्या वातावरणात कसल्याही प्रकारचे अंतर्गत मतभेद भायर दवरून एकत्रित येऊन हिंदू समाजातल्या असो किंवा भायल्या समाजातल्या असो पण मुरगांवकारांचो शिगमो असो म्हणून आमी साजरो करुया अशें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक विनंती करता आणि आव्हान करता मुरगांव नागरीक शिगमो उत्सवाच्या समितीच्या वतीन. राजूबाब हे जाल्ले आसा आनी बरी गोष्ट आसा. त्यांनी सगळ्यांक घेवन चलतात ते आनीक पयले खेप महिला इन्चार्ज म्हणून काडलेले आसा तेन्ना म्हाका दिसता की कितें स्त्री सशक्तीकरण म्हणटा पळय तें खंय तरी ताणें दाखयल्लें आसा. आमी शिगम्या येतालीं वर्सान खंय तरी फाटल्यान आसतालीं. हे फावटी आमकां कितें तरी प्राधान्य दिलें ताणें आनी तांचे खातीर आमी कितें तरी बरेचशे प्रोग्राम आमी तांकां सहकार्य करतले अशें आमी थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज.